कांचन रमाकांत नायक हे बायलेचे घर उबे करून दिवपाची सामाजिक लागणूक, गरिबांक घरा बांदून दिवपी, जेवणा खाणाची व्यवस्था करपी स्ट्रीट प्रोविडन्स ट्रस्ट ह्या NGOन दाखयली। दिल्ले उतर पाळत ताणें कोलवाळ 4.5 लाखाचे नवे करकरीत घर मेळटले ह्या बऱ्या कामाची बुनयाद आयज घातली। आयज आमी येयले फाउंडेशन स्टोन वी पूट अ फाउंडेशन स्टोन टुडे कांचनाच्या घराचे कोलवाले आणि कॉन्ट्रॅक्टरान चांगला ट्राय करता की चवथीचे पयलींचे घर कंप्लीट करून दितले। आता पावसाचेर खाते सो आमकां बरें दिसता की आमकां एक सहयोग मेळ्ळो आनी गेलो भुरगीं ना तेका आनी तशीच कामां आमी करता आनी मिनिस्टरान सांगला की आपूण तुका सपोर्ट करतलो। आमचो मॅनेजरा तो म्हाका फॉलो अप करतलो आनी रमेश आमचो दोस्त सो तेका टायम मेळटा जाल्यार तेका जागो आमी दाखयलो सो तोय केन्ना येवंक शकता पळोवपाक। आनी असले आमचे कडेन एक नो घर आहा जे आमचें एप्लिकेशन येयला पळयतले आमी ते फुडें कशें जातलें तें असले फक्त कोण गरीब लोक आहा कोण गोंयकार चडशे आमी विडोज आनी भुरगीं कोण आसा तेंचीच घरां बांदता तेचे कोण येयले आनी तेचे एजकाम कडेन जायना। आमी सगळे म्हणटा बाबा तेंची आमकां मातसो सपोर्ट कर कितें आहा जाल्यार तुमी कोण येवंक शकता पळोवपाक कितें आहा तें आनी तुजें घर बेगीन हाऊस शूड गेट रेडी एज सून एज पॉसिबल। कांचन रमाकांत नायक हाच्या घराची पांय धरली आनी ह्या समारंभाक आमचे कडेन डॉनल्ड फर्नांडीस साळगांवकार तशेंच आमचे पुलीस मतदारसंघाचे माझे कार्यकर्ते आनी प्रेस। आयज एक गोष्ट रमाकांताचे कांचन रमाकांताचें घर पोलीस वसाहतींतल्यान रिपेर केलें। तें घर 3 जाणांचें 3 फॅमिलीचें तेंची एकटी बायक तितके इंट्रस्ट दिनासली। आतां जेन्ना पाणी खेचून तेन्ना ती दुसरोय भाग पडलो तेन्ना तेणी इंट्रस्ट दिलें आनी आमचे कडेन येयल्या उपरांत हांवें डॉनल्डा कडेन रिक्वेस्ट केलें कारण आमी पयलीं 15 दीस पयलीं फंक्शन केल्लें कारण ते सबंद गोंयांत म्हापसा हॉस्पिटलांत आसलो पणजे GMC आमचे मेंटल हॉस्पिटलांत सगळ्याक ते जेवणां सप्लाय करतात नीडी लोक आसात थोड्यांच्या घरांनी पायतात। सो तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केल्या उपरांत तेणें रेडी जालो आनी 4.5 लाखाची जवळ जवळ एस्टिमेट केला। तांकां आदार दिलो आनी तांकां चप्पली घातलेले पण आतां पळयत जाल्यार उरलेलो सगळो उर्वरीत भाग सगळो पडला। निराधारांचे अश्रू पुसपाक सदांच स्ट्रीट प्रोविडन्स फुडें येता। आतां स्ट्रीट प्रोविडन्स म्हटलें कोण? ही स्ट्रीट प्रोविडन्सची संस्था आसा ती संस्था रस्त्यार कोण आदार नासलेले मानसीक दुर्बल्लेले आसात जे आपल्या घरचे लोक सुद्दां तांकां आश्रय दिवपाक तयार ना पण त्या मनशांक लागून स्ट्रीट प्रोविडन्सान 15 शेल्टर होम्स तयार केल्ले आसात। तितून 11 गोव्यांत आसात, एक मणिपूर आसा, एक झारखंड आसा आनी 2 महाराष्ट्रान आसात। म्हणजे विश्वची म्हाजे घरं म्हणटा पळय तशें आमी कांय भेदभाव करीत आसता जे कोण रस्त्यार पडलेले आसा पळय तांकां आमी धांवता। हांगासरले खूब जाण चिंतताले हे स्ट्रीट प्रोविडन्स कोण हो डॉनल्ड फर्नांडीस कोण आनी तो दुखां पुसपाक कितें केलो। डॉनल्डाक दिसता तो स्ट्रीट प्रोविडन्साक दिसता की गरीबांतले गरीब कोण आदार नासलेले ते आमीच आहात ते आमचेच आहात तांकां लोकांनी पावोवंकूच जाय। तेंच्यांनी फूड बँक स्टार्ट केली। फूड बँकाच्यो जाली जे कोणाचें जेवण उरता ज्यो इंडस्ट्रीज आहा तेंचे उरतात तेंच्यांनी सगळ्या जाण ते परत भुकेलेल्या वांटूंक लागले आनी जे आतां 15 शेल्टर होम आहा तितून तांकां मेडिसीन प्रोवायड करता तांकां शेल्टर प्रोवायड करता तांकां सगळ्यो वखदाच्यो सुविधा दितात आनी तांकां सगळें परत बरें करता आनी परत तांकां समाजान हाडटा हें कार्य करता। जेन्ना कांचन रमाकांत नायकाचेर हें उपत्ती येयली तेचेर संकट येयलें म्हणून कळ्ळें पळय तेन्ना डॉनल्ड बाबाक कळ्ळें। डॉनल्ड बाबू येयले तेंच्यांनी आमचे मिनिस्टर साहेबांकूय तेंच्यांनी कॉन्टॅक्टान येयले आनी ते मुद्दम येयल्ले आसा ते 4.5 लाख मोडून तेचें परत घर उबें करतले।